तू मानता तशेंच उलोय। 1 नोव्हेंबर 2022 बावाटाची परगोटनी। हांव परगोट करतां देवाचे म्हज्या जिविताचेर सुबाम आनी अजापाची बेसावा आनी आशिर्वाद। हांव गोवाय देवाच्या बोऱ्यापणाचे अकस्मात भरपूर वाडेचे। हांव भोगता चितीन आसलेले वाहाडपण म्हज्या जिवितान आनी हे वाहाडपण देवाचे म्हाका चितीन आसलेल्या वयर वयर जाग्यांचेर व्हरता। ही जावन आसा म्हजी परगोटनी, देवीक भलायकीची उच्चारणी। बावाटी अब्रामा सारको हांव सगळ्या वस्तूंचेर आशिर्वादान आसा आनी ह्या आशिर्वादाचेर हांव ध्यानान आसा। देवाचे आशिर्वाद म्हाका गिरेस्त करता आनी भरपूर जिवीत निर्माण करता। म्हज्या भलायकेन दुडवांची वेवस्था कुटुंबान वेपारान आनी म्हाका संबंदीत आसलेल्या सगळ्या गजालींनी। आमेन। हांव जे उच्चारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान बोल्ला, हांव बलिश्ट आसा, हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा, म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता। हांव एक भोव मोलादीक बी, हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता। हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा। जाणट्या पिराये पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजे मन ते हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता। देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर वस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चितना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उच्चारता। हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता। हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उच्चारता। हांव म्हज्या किडण्यांक लिव्हरांक आनी पॅनक्रियाज आपलो वाव सारको करता म्हूण उच्चारता। म्हज्या दर एका रक्ताच्या तेंब्यान देवाचे जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात। म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता। म्हजे दांत दातांची हाडां गम सारके घोट आनी निरोगी आसात। रक्ताचे शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रक्तातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके करतात। म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची घोटाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे करतात। तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेता सगल्या परिस्थितीचेर, सगल्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकारांचेर, आळसायेचेर, गजालींचेर, सुस्तीचेर, चोड न्हिदतल्या आत्म्याचेर, लेथर्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक। जसो जेजू ख्रिस्त तसो हांव। हांव सगळ्यो वायट सवयो घेवन सोरो, निकोटीन, ड्रग्स, इस्पा भायर खायत रावप, तांत्रीक माध्यम आलसाय करप, कोबऱ्यो करप, निदनूच रावप, सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोडूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगळ्या भासांच्या लालचांचेर गुलामांचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन। जसो जेजू तसो हांव। जे सगळे कितें देवान रचला तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां, ताका लागून जेवणाचो, दुल्ल्याचो, जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळी सत्या दिल्या। भुरग्याक जल्मा काडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात आनी दादल्यांचे बीज सारके उत्पन्न आनी जमा जाता।
भुरग्याक जल्मा काडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांत्याचे पैसे जमा करतात, बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षितपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला, आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव पाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू ख्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।